भारतातल्या कोरोना केशींचो एकूण आकडो 84 लाखांच्या पार. फाटल्या 24 वरांत जाली 47,000 कोरोना दुयेंतींची नोंद. संवसारात कोरोनाचे दुसरे ल्हार येवपाची शक्यताय. दुयेंतींची भलायकी आनीक इबाडची न्ही म्हणून होम आयसोलेशनांतल्या दुयेंतींचेर लक्ष दवरपाची सिस्टम सुदारतले. दर दिसा जावपी तपासणेचो आंकडोय वाडयतले म्हणटा भलायकी मंत्री. कवळेचो टुरिस्ट कॉम्प्लेक्स जावन रावला भूत बंगलो. पर्यटन विभागान आडनदर केल्लो हो कॉम्प्लेक्स सरकारान घालचो जाग्यार, नाजाल्यार दिवचो पंचायतीच्या ताब्यात, मागला सरपंचान. येवकार, हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. कोरोना दुयेंतींची भलायकी आनीक इबाडची न्ही हे खातीर होम आयसोलेशनांत आशिल्ल्या दुयेंतींचेर लक्ष दवरपाची सिस्टम सुदारतले, भलायकी मंत्री विश्वजितान सांगले. दर दिसा जावपी तपासणेचो आंकडो 2000 सावन 2300 मेरेन वाडयतले. दुयेंतींचो आंकडो वाडपाची शक्यताय ताणें उक्तायल्या. तशेंच होम आयसोलेशनांत आशिल्ल्या दुयेंतींच्या घरच्यांचेरूय लक्ष दवरतले अशेंय ताणें सांगलें. एक्सपर्ट कमिटीची बसका जाल्या उपरांत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे पत्रकारां कडेन उलयलो. चडांत चड दुयेंतींनी होम आयसोलेशनाचो पर्याय स्विकारिल्ल्यान तिनूय कोविड हॉस्पिटलांनी बेड्स रित्यो आशिल्ल्याचें विश्वजितान सांगलें. प्लाझ्मा दानाचे प्रक्रियेकय वेग आयला. सध्याक दर दिसा 25 बॅगांचे कलेक्शन जाता. प्लाझ्मा थेरपी, रेडमिसिवर आनी हेर वखदांचो वापर करून कोरोना दुयेंतींचेर उपचार शक्य आसात असो विस्वास दोतोरांक आशिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. Basically what is happening is, all of you must be knowing, there was every time there used to be a question that used to be asked, is that there are no beds available in the hospital as far as COVID management and COVID is concerned. But today I think most of the systems which are being monitored by the Dean, Director DHS, Dr. Utkarsh and all the other doctors are put in place. As mentioned to you, that we got a digital dashboard that is available to monitor all the home isolation cases that are there in the state of Goa. The outreach in terms of the calls is more than 80% for the patients who are under home isolation. And what we have done now is, with the Dean's intervention and Director DHS, Dr. Disa and Dr. Bandekar and our other team members, is that doctor has also got a group of nearly registered names of 118 third year MBBS students who are now basically trying to help us in reaching out to the patients under home isolation. And as things start opening up, because many times we see that as things get opened up, we should be ready from our side in terms of the best type of care and also the best type of treatment that is given to the people and early detection. In the middle, our testing slowly had dropped, but now we are again bringing it to a level of around 2,000, 2,300 is what we are bringing it. We are stressing that immediate relatives and other things of the patient who is declared as COVID positive are tested, and immediately the immediate contacts where they have come, all those issues and SOPs have been laid down. We are now in the process of further strengthening the facilities of the South Goa District Hospital. We are slowly also going to create a ITU and a high dependence unit in the South Goa District Hospital. From the last meeting till now, we have found over 50 patients who were at home and under home isolation were identified and by the concerned health officer and the doctors dealing with them on a day-to-day basis and shifted to a medical facility. This is what we wanted to achieve, and this is what we wanted to achieve because then we can save the lives of the people and they don't come at the stage of breathlessness and not to the hospital and in a critical condition to the hospital. कोरोनाचे दुसरे ल्हार केन्ना येवपाक शकता हो विचार मतींत दवरून आमची यत्न चालू आसात, भलायकी मंत्र्यान सांगला. अनलॉकाचो भाग म्हूण गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत हेर दुयेंतींचेर जावपी उपचार सुरू करतले अशें विश्वजितान सांगलें. And all of you know that we have to be ready for any kind of eventuality, because the spike, when it will come, how it will come, nobody can predict. Neither I can predict, neither any doctor can predict, neither any expert can predict, because suddenly you see the president of France declares goes for a lockdown in France. Somebody says there's going to be a lockdown in UK. Somebody says there's going to be a lockdown in some other country. As a result, suddenly we found in Delhi overnight there were cases on the rise. So as a result of which, we as the health ministry are keeping all our systems in mechanisms in place so that we can deal with the patients in this and our people who are require care, and thorough care is
implement to them. So this is how we want to move forward. शाळा आणि महाविद्यालय चालू करपाक लागून गरजेची मार्गदर्शक तत्वां फुडले बसकेत निश्चित करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. टीचिंग एंड द स्टुडंटचे कशे क्लासेस घेवपाचे तेजे SOPs डीन ठरयतले आनी त्या प्रमाणे आमी क्लासेस कशे घेवपाचे तेंचे कडेन डिस्कस करून ऑल्सो वी वील टेक एन अंडरटेकिंग फ्रॉम द पेरंट्स, interact with the parents of the students also, because very important. All these things, following all due procedures and protocols, will take in place, because medical facility is such that what doctor was just mentioning in the expert committee is that to me they do not have practical and other things, then they are not able to give the examination as far as this. But virtual कितें जाता ते virtual केल्ले आसा आनी बाकीचे SOPs and stringent SOPs ते आमी फुडल्या मिटिंगेन डिस्कस करून तो पर्यंत डीन will present to us exactly. Dr. Bandekar will present exactly what has been the response from the parents, what has been the response from the students. Accordingly, we'll take it. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. कवळेचो टुरिस्ट कॉम्प्लेक्स भूत बंगलो जावन रावला. पर्यटन विभागान फाटली 10 वर्सां आडनदर केल्लो हो टुरिस्ट कॉम्प्लेक्स एक तर सरकारान जाग्यार घालचो, थंय बऱ्यापैकी टुरिस्ट स्पॉट जावपाक शकता. सरकाराक शक्य ना जाल्यार पंचायती कडेन तरी दिवचो, थंय कोयर विलो प्रकल्प उबो करपाक येता, पार्किंग एरिया करूं येता, कवळेच्या सरपंचान सांगला. कवळ्या 2 गजाली लागींच पळोवपाक मेळटात. एक म्हटल्यार शांतादुर्गेची सोबीत सुंदर देवूळ आनी दुसरो म्हटल्यार पर्यटन विभागाचो भूत बंगलो जावन रावल्लो टुरिस्ट कॉम्प्लेक्स. हे वास्तूची भायल्या भितरल्यान अवतिकाय पळयली जाल्यार कोणूय ताका भूत बंगलोच म्हणटलो. 19 डिसेंबर 1997 तेन्नाचो उपमुख्यमंत्री विल्फ्रेड डिसोजा आनी मडकयचो तेन्नाचो आमदार श्रीपाद नायकान उक्तावण केल्लें. 10 वर्सां वापरलोय बी, पूण मागीर कोणें लक्षच दिलें ना. कॉम्प्लेक्साची डॉर्मेट्रीत नदर मारीत जाल्यार बियरीच्यो बाटल्यो सापडटात. एकाद्रो खून बीन जावचे आदीं पर्यटन खात्यान लक्ष दिवचें, सरपंच राजेश कवळेकार मागता. पळयात. 10 ते 12 वर्सां ते ट्युरिजम बंद आसा आनी आमी पंचायतींतल्यान सातत्यान ताका कॉरस्पॉन्डंट करीत आसा. थंय तो एक सादे भाशेन उलोवपा म्हणजे भूत बंगला जालो आसा. भूत बंगला म्हणपाक हरकत ना. हेजें कारण कित्याक थंय रातचे ज्यो गजाली घडटा तुमी मुद्दम वचून पळोवचें. जे डॉमेंट्री आसा पळय भितरली जावं बाकीचें, थंय तुमकां कितल्योश्योच सोऱ्याच्यो बाटल्यो मेळटल्यो जावं अन्य कितें तरी मेळटलें. थंय कोणाचें सद्या लक्ष ना. पंचायत ट्राय करता जेन्ना ती ट्युरिजमाची प्रॉपर्टी आसले कारणान आमकां डायरेक्ट इन्वॉल्वूय जावपाक मेळना भितर. पूण थंय कितें तरी जातलें. वेगळे वेगळे जाग्यार ट्युरिजमाचें आज कामां चल्ल्या आनी हें शांतादुर्गा देवस्थान हें वर्ल्ड फेमस देवस्थान आनी गव्हर्मेंट हांगा कित्याक लक्ष घालना हें म्हाका कळना. हें गव्हर्मेंटान लक्ष घालून तें ट्युरिजम परत एकदां तरी तेंच्यांनी वेवस्थीत करचें, नाल्यार पंचायतीच्या ताब्यान दिवचें, जेणे करून आमकां हांगा कचऱ्याची समस्या आसा. आमच्या ताब्यान जर तें दिलें जाल्यार आमी थंय मिनी प्लांट करपाक आमी शकता. बेस्ट म्हणजे बऱ्यांतलो बरो प्रोजेक्ट येवपाक शकता आनी गव्हर्मेंटान जर ट्युरिजमाचो बरो प्रोजेक्ट केलो जाल्यार बरो चलपाकूय शकता थंय. गोवा 365 खातीर कवळेच्यान कृष्णा नायक. बाळ्ळी सावन काणकोणा वचपी राष्ट्रीय महामार्गावयले पुलाचे काम कंत्राटदारान अर्द कोटे सोडला. थळावो जिल्लो पंचायत वांगडी म्हणटा कोविडाक लागून वा पावसाक लागून काम रखडला आसूये, पूण थळावे म्हणटात पोरण्या पुलार ताण येयला. थंय आतां अपघातय जावपाक लागल्यात, देखून नव्या पुलाचे काम बेगोबेग पुराय करचे. करमळी घाटा सावन ते बाळे मेरेनच्या रस्त्याचे रुंदीकरण जावपाक जाय अशें थळाव्यांक दिसता. ह्या रस्त्या मजगती जावपाशिल्ल्या पुलाचें कामय हुमकळत उरलां. 40% काम जालां, उपरांत काम बंदच उरलें. बाळेच्या अशीर रस्त्यार एखादो अपघात जालो जाल्यार एम्ब्युलन्स जावं फायर ब्रिगेड सगळ्यांकच पावपाक कळाव लागता. सरकारी यंत्रणा मजती खातीर थळार पावता म्हणसर अपघात पिडेस्त मेलोच म्हूण समजूचो. पळयत सरकाराक घातलेले गाराणे. काम बरें स्लो चल्लां, कामाक येतना मुखार येतना. करमल घाट टू बाळ्ळी म्हणल्यार ते ब्रीज बांदपाले ते इनकम्प्लीट आहात आनी ते कामूय चलना. काम चालूच ना. कितें जालां, एक्सिडेंट जायता. काल लेबानार एक एक्सिडेंट जालो बाळ्ळी, आज सकाळ फुडें एक एक्सिडेंट जालो. अशें खूब एक्सिडेंट जायतात. हो रोड जाता तितले बेगीन मातसो रूंद करपा जाय आनी जे अर्दकुडी इनकम्प्लीट ब्रीज उरला ते कंप्लीट जावंक जाय. तशें हांव
गव्हर्नमेंटान नदरी हाडून दिवपाक एक्सिडेंट जातरीच हांगा कोणूच बेगीन पावना ना आयदर एम्बुलन्स पावना ना फायर ब्रिगेड पावना ना हे पावना खंयचीच ज्यो सुविधा हे जाय त्यो मेळत नात फायर ब्रिगेड तर आमकां मडगांवच्यान सुट्टा फायर ब्रिगेडूय बी हांगा ना फाटीं कोण पडलो जावं कितें जालें जाल्यार तेजें हेंच ना कितें म्हणल्यार बेगीन पावपाची पॉसिबिलिटी ना म्हणून लोकांनी विचार करपाक की तो पडलो जाल्यार मेलोच म्हणून अशें लागलें खरी ती काम जावपा जाय पूण जो कोरोना लागलो आनी कितें नंतर पावस येयलो तेणें काम चालू केल्लें पावस येयलो आनी कोरोना लागून तें काम उरलें पूण काम जावूं जाय बेगीन ही म्हाजी हें आसा मागणी आसा काम बेगीन जावचें आनी एकदां तरी बंद जालें न्हू तो रोड ती ब्रीज तर खंय जाली मागीर आनी वचपाक वाट ना सगळो हायवे बंद जातलो म्हणून हें काम बेगीन जावं जाय हें खरें ब्रीज वीक आसा सामको ब्रीज सामको ओल्ड तो पुर्तुगीज टायमाचो हें काम जातलें बेगीन करचें कॉन्ट्रॅक्टरान आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक आमच्या येन म्हजे येन ताका ताकीद दिवची तुमी जातलें बेगीन काम करून घेवचें गोवा 365 खातीर बाळेच्यान रमेश नायक रावत. आता घेऊया एक लहानसो विसव. अंदूचो सनबर्न 27 ते 29 डिसेंबरा मजगती जावपाचो आसलो पूण हणजून पंचायत अंदू हे पार्टेक परवानगी दिवपाचे मनस्थितीत ना कारण डिसेंबरात कोरोनाचे दुसरे लहर येवपाची शक्यताय आसा. जेन्ना सनबर्न पार्टेक गोंयान अनुकूल परिस्थिती आसतली तेन्नाच हो मेगा इव्हेंट जाव येता आयोजकांनी सांगला. वागातोरा अंदू 27 ते 29 डिसेंबरा मजगती जावपाशिल्ल्या सनबर्नाक सरकारान परवानगी दिल्या पूण कांय अटींचेर. पूण पुराय गोंय कोरोनाच्या शेकातळा आशिल्ल्यान सरकाराच्या निर्णयाचेर खर टिका जावपाक लागल्या. सनबर्नाचे बाबतींत म्हायती दिताले त्या वेळार त्या हॉटेला भायर युवा काँग्रेसीन आंदोलनय केलें. आमचो जो हेल्थ मिनिस्टर आहा तो वेल एक्सपिरियन्स हेल्थ मिनिस्टर आहा. He got a vast experience and he knows about this virus at least better than others most. Tezo views kidein ha that there is a second wave supposed to come in December, in month of December, and we have gone to the records also that many other countries have already studied lockdown. Taking that into consideration and taking into consideration of the government what they are talking, along with Michael also Loban sangla ki we are not in a hurry to have a sunburn this year. सो आमचो व्यू हा की जे आमचे लोकांक त्रास जाता गांवांक त्रास जाता ते आमकां नाका आनी जोरीत तर गांवांक आमच्या त्रास जातले वी कॅन हॅव द सनबर्न सम अदर टायम एट अ बेटर डेट or a better year. It is not necessary to put the burden on the people. The application itself was conditional. We said we only need permission from the government to start planning the event, not to do the event. I just want to clarify, we are not doing the event. We've only taken permission and we are planning because nobody in the world can predict how COVID behaves. गोवा 365 खातीर हणजूणच्यान संदीप कामोलकर आणि पणजेच्यान श्यामचारी. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. देशात कोरोना दुयेंतींचो आंकडो 84 लाखांच्या फुडें गेला जाल्यार 77,64,000 दुयेंती बरे जावन घरा गेल्यात. सद्याक 5,19,000 दुयेंतींचेर उपचार चालू आसात. कोरोनाक लागून आतां मेरेन 1,25,000 दुयेंतींक मरण आयला. भारतात एकाच दिसात 47,638 कोरोना दुयेंतींची नोंद जाल्या. फाटल्या 24 वरांत 714 जाणांक मरण आयला जाल्यार 52,954 जाण बरे जावन घरा गेल्यात. आतां मेरेन भारतात 84,11,034 कोविड-19 केसींची नोंद जाल्या. 1,25,029 जणांच्या मरणाची जाल्यार 77,64,763 जणांक नवी जीण फावो जाल्या. भारतांतल्या कोरोना पिडेस्त राज्यांचो नियाळ. महाराष्ट्रांतलो आंकडो 17,03,000 पावलो. कर्नाटकांत 8,38,000 जाल्यार आंध्र प्रदेशात 8,35,000 दुयेंतींची नोंद जाल्या. तमिळनाडूंतलो आंकडो 7,37,000 पावलो. उत्तर प्रदेशांतलो आंकडो 4,92,000 जाला. जगभरात एकाच दिसात 6,08,000 कोरोना केसींची नोंद जाल्या. संवसारीक केसींचो आंकडो 4,90,00,000 पावलो. 12,39,000 पेशंटांच्या मरणाची खबर आसा जाल्यार 3,49,84,000 लोक बरे जावन घरा गेल्यात. आणि कोरोनान पिडलेले संवसाराचे फाटीवयले हे 5 देश. अमेरिका आघाडीचेर आसा, थंयचो आंकडो 92,81,000 जाला. फाटोफाट आसा तो भारत. 84,11,000 हो भारतांतल्या केशींचो आंकडो.
ब्राझीलांतल्यो केशी 56,14,000 पावल्यात. 17,12,000 हो रशियेंतलो आंकडो. फ्रांस 5वे सुवातेर आसा. थंय 16,01,000 केशींची नोंद जाल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. सध्या गोंयांत सुकें आसा. ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेमेरेन गोंयांत तेच वातावरण उरतले. मळब नितळ आसतले. सांज वेळार मात मळबात कुपां दाटूं येतात. सकाळ फुडें दवाचे थर मात दिश्टी पडटले. फुडल्या 24 वरांत चडांत चड 34 जाल्यार उण्यांत उणें 23 डिग्री सेल्सियस तापमान आसतलें. मळबात कांय प्रमाणांत कुपां दिसूं येतात. उण्या वा वाडट्या तापमानांत व्हडलोसो फरक जालो ना. मुरगांवां 35.0 डिग्री सेल्सियस जाल्यार पणजे 21.1 डिग्री सेल्सियसाची नोंद जाल्या. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकार. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.